बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यानो ह्या वर्त्या बागी दिसा सोमयाची स्तुती गावून ताचे आराधन करच्याक आमी हांगासर सांगता जमल्या. सोमयान आमकां निरंतरी आमच्या दिसपडत्या जिणये संगतीनी ताचें बोळ ताची सकत आनी ताचो आदार आमकां दिला आनी हर एक रितीन आमची जिणी बावडतान तीर करच्याक तो आमकां अवकाश कर दिता. आज देवाच्या कृपेन प्रेरीत जावच्याक हें आराधन करूंक आमी आयतीन जाल्या. तर व्हडा मोगान आनी मानान आमच्या सोमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको A7 पेज 23. नमस्कार महिमा सर्व पदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. वार्ताव तुका सोमिया दिन वास्ताव तुका धनिया वाकंताव तुका रसनारा उल्लासताव कुर्पे सागोरा. ना वार्ताव तुका सोमिया दिन वास्ताव तुका धनिया वाकंताव तुका रसनारा उल्लासताव कुर्पे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. हर्षितां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां आत्म्या बोळवोता गाजयतां महिमा त्रिंदरा. हर्षितां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा आत्म्या बोळवोता गाजयतां महिमा त्रिंदरा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमन तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. सर्वोद्वेदारा सर्वोद्वेदारा. हालेलुया हालेलुया. गाने गुलाम तुका सुमिया जेसू आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फो. या वरच्या दिसा बसो तुका गाणी तसना तुझी स्तुती गाता
तुझ्या हाजेर पोट बक्षाक आमकां तुवें फोव केल्ल्या पासून आनी हर एक रितीन आमचे रायचे दीस आमची जिणी पवित्र करच्याक तुजी कृपा देणी अनुभव करूंक आमकां तुवें तुज्या हाजेर पोटांत आपयलेल्या पासून तुका आमी अर्घां दिता तुजी स्तुती गाता हो वेळ हर एक रितीन भक्तीपणान वाडटात मागण्यांत करसूंक आमकां कृपा दी तुजी दैवीक सकत आमचेर पाठय तुझ्या बेसांवांनी आमकां भर आनी तुजो मोग आमी अनुभव करच्याक आनी तुज्या मोगाचे प्रतिरूप जिवोवच्याक आमकां कृपा दी हालेलुया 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 Mateo Vangel अध्याय 7 वाक्य 20 आणि 4 Matthew chapter 7 verse 24 जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरें मोगड्या जेजू ह्या उतरांद्वारे आमचें जिवीत तुज्या उतरांचेर आदारीत जावन बांदून हाडच्याक आमकां कृपा दिताय म्हणलें तूं स्पश्ट करताय आनी तें आपोवणें कडपाचेर बांदलेलें घर शाबीत उरता बरेपण अनुभव करच्याक अवकाश करून दिता आनी हर एक रितीची भद्रती आमच्या जिवितांत लाभयता म्हणलें दाखोवन दिता आसतना तुजो तो मोग निरंतरी पाठोवन आम्हा सर्वांची जिणी तुवें बळवंत केल्याय आनी तुजो सांगात आमकां दिवन आमी सदांच आमच्या भावार्थांत ती रावोंक अवकाश दिलाय म्हणलें जाणा जावन आमची जिणी जियोवच्याक तुवें कृपा दिल्याय ह्या वर्त्या बेसांवा पासून मोगाळा जेजू तुका आमी अर्घां दिता तुजी आमी स्तुती गाता तुजें उतर निरंतरी सदां दीस आमचे संवसारी जिणी वाटेचो दिवो कसो तुवें पाठयलाय आनी आमकां त्या उतरांक सरी जाल्ली जिणी जियोंक कृपा दिल्याय सदांच आमचे संगी रावून आमकां तुजे तावन सगळ्या आमच्या संगतींनी भद्रती लाभता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय सोम्या ह्या खातीर तुका जावर गाणी होगळाप ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे खातीर निरंतरी हाजर आसच्या जेजू हर एक दीस तुझे संगी वेळ करसून आमचो दीस प्रारंभ जाताना ते समाधान ती शांती ती कृपा आनी ती बेसांवां आमच्या दिसपडत्या जिविताच्या संगतींनी लाभचें आमी अनुभव केला आनी परत आयच्या दिसा दिनवासपणान आनी हर एक रितीन तुजे तावन लाभलेल्या संतोषान शांती समाधानेन परत आमी भरच्याक आयच्या दिसाय तुजे चमकार आसा तुका अर्घां दिता तुवें तुज्या संवसारी मिसांवाद्वारे भरपूर मापान आमचो मोग केलोय आमचे वयर वर्ती दया आनी काकुळट दाखयली आनी संवसाराच्या अंत काळा पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हणल्या उतरांनी आमचे थंय तुजो अपरिमीत मोग आनी सांगात तुवें बसयलोय आज तो सांगात निरंतरी दिसपडत्या आराधनांनी भोगलेलो नियाळून तुजी स्तुती करूंक हांव आशेतां सोम्या तुज्या नांवाची वाखणणी करूंक आशेतां सोम्या तुजो खरेपणी मोग करूंक हांव आयलां सोम्या स्वरूपकारां पासो दिनवास पाठोवचे बराबर तुज्या आदारा खाल जिणी बळवंत जाल्ली नियाळून तुज्या नांवाक महिमा दिता सोम्या बापा तावन आमच्या रचनेंत लाभलेले बापाचे सरके आनी स्वरूप होगडायना जावच्याक आनी आमकां फातकाच्या पासांतले बचाव करून आमी आमची जिणी पिड्ड्यार करिना जावच्याक आमचे खातीर
मोरोंक तूं तयार जालोय जेजो. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना आमचे खातीर आपल्या जिवाचो वरतो साक्रिफीस भेटयलोय आनी तो महान साक्रिफीस सदांच उगडासाक हाडून नियाळच्याक आनी तो साक्रिफीस आमी जियोवच्याक एवकरिस्तीक बलिदानाचो साक्रामेंत आमकां दिलाय. आज त्या एवकरिस्तांत हांव लाभचें तें बोळ आनी आध्यात्मीक सकत तुज्या मोगाचो तुज्या साक्रिफिसाचो उडास हाडटा आनी आमचें भक्तीपण आनी भावार्थ रुता करूंक प्रेरण जाता. ह्या पासत मोगाळाचे सो तुका हांव वर्गां दिता. तुजी हांव स्तुती गाता आनी तुज्या नांवाची वाखणणी हांव करता. आज म्हज्या जिवितांत तुवें केलेलें तें बरेंपण नियाळन तुका अर्गां दिवंक हांव शेतांत सोमया. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, सोमयान ताच्या जिविताच्या बलिदाना द्वारे आम सर्वांची सोडवण केल्या. आमकां बरेंपण लाभयलां. आमच्या हर एका संगतींनी ताचो आदार, ताची कृपा, ताची बेसवां आमकां दिल्यांत. तर ताची स्तुती गावन गीत गावया. देवा बापाक हरसिया. दैवी गायना बुकांत गीत संको B59 पेज 67. देवा बापाक आमी हरसिया, वरती कृत्या ताची नियाळया. देवा बापाक आमी हरसिया, वरती कृत्या ताची नियाळया. मस्तक बागाव वंदन करया, ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. मस्तक बागावन वंदन करया, ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. देवा देवांसो देवांसो, आपले रस्तेक मोगान पोसो. देवा देवांसो देवांसो, आपले रस्तेक मोगान पोसो. देव तो आमच्या पुर्वजांचो, कितलो दयाळ कितलो बोरतो. देव तो आमच्या पुर्वजांचो, कितलो दयाळ कितलो वर्तो. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू सोम्या आमी हरसिया, कलतेपणे ना मान करया. जेजू सोम्याक आमी हरसिया, कलतेपणे न मान करया. मस्तक बगावन वंदन करया, ताळयो पेटून ताची स्तुती गावया. मस्तक बागावन वंदन करया, ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. संसाराचो सडवून दारतो, पक्का पासोत रक्तान बुडलो. संसाराचो सडवण दारतो,
पातका पासोत रक्तान बुडलो आमचे खातीर कुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर कुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो हालेलुया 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 पवित्रात्म्या कामी हरसिया देण्या पसोतर गादिव्या पवित्रात्म्या कामी हरसिया देण्या पसोतर गांदिव्या मस्तक बगावन वंदन करिया तळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागावन वंदन करिया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवसो सर्वा सर्गी वार्ता कोसो कसा तेल्यांक बुजवून दिवसो सर्वांसर्गी वार्ता कोसो कुर्पे जरीन तान बागोसो दिसपडते प्रेरण लाभोसो कुर्पे जरीन तान बागोसो दिसपडते प्रेरण लाभोसो हालेलुया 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 आराधन तुका माननी महिमा तुका सुम्या जेसू हालेलुया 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 तुका वाकंता हालेलुया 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 Mateus Evangel अध्याय 7 वाक्य 20 आणि 1 Matthew chapter 7 verse 21 म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगासोना बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो मोगळा जेजू हे उतरां आज आमकां तूं पाठयता आसतना तुज्या मोगाचेर केंद्रीत जाल्ली जिणये चाल आपणावच्याक उलो दिताय आमच्या वोंठांनी तुजें नांव उच्चारूंक चलीस पूण तुज्या उतरां प्रकार जिणी बांदून हाडची आनी तुवें चमकाल्ली जिणये वाट चमकोवचें तितलें चलीस ना त्या खातीर केवल वोंठांची स्तुती पूण काळजा मनांत जिणे बदलापान आनी तुवें दाखयल्ल्या वाटेन चमकल्ली जिणी नांतर त्या बाबातली जिविताक कसलोच अर्थ ना म्हणलें तूं आज स्पश्ट करताय देखून
हे म्हजें संवसारी जिवीत केवल तुवें उच्चारलेल्या उतरांक उच्चारचें न्हय, बगार तें त्या उतरांचेर जियेल्ली जिविता वाट जावंक आमकां करपा दी सोमया. सबार पावटी म्हज्या वंठांनी तुजी स्तुती करून मात्र म्हजें भक्तीपण आनी मागणी हांवें केल्यांत. अशें रेवेर बांदलेल्या आनी कचल्याच वादळांक बळवंत रावनातलेल्या आनी सर्व रितीने देसवाट अनुभव करूंक आयती जाल्ल्या घरा परी हांव म्हजी भावार्थी जिणे जियोंक पावलां सोमया. आज तुज्या उतरांद्वारे म्हज्या जिणये मेठांनी तुजो सांगात सोडूंक आनी तुजी उतरां म्हजे जिणये वाटेचो दिवो करूंक तूं आपयत आसतना म्हाका तुज्या आशिर्वादांनी कृपेवंत कर सोमया. तुज्या मोगान म्हाका भर सोमया. रेवेर बांदच्या घराक चड कश्ट काडी जय म्हणना, सलीसायन ते बांदूंक जाता. तशेंच सदां दीस मतीची जाणवाय जोडटा आसतना ग्रेस्त काय हेरांची होगळीक अधिकार सोबाय स्वार्थाच्यो आशा अभिलाषा संवसारी कुशलाय आध्यात्मिक संगतीनी आळसाय म्हाका कांयच नाका हांवूच श्रेष्ठ म्हणलो मनोभाव म्हजी चिंतना आनी करण्यो सारक्यो आनी त्यो मात्र अर्थाभरीत म्हणल्या रेवेच्या बुन्यादीचेर म्हजें जिवीत हांव बांदून हाडूंक पावलां सोमया. अशें ह्या जिविताच्या संगतीद्वारे तुजे थंय भावार्थ वाडोवच्याक आनी तुजे सरशीन येवच्याक म्हजे मागणे अर्थाभरीत रितीन भावार्थान करच्याक हांवें निर्लक्ष्य दाखयल्या सोमया. आनी अशें तुज्या मोगात हांव हांव पयस सरलां सोमया. आज म्हजें जिवीत कडपार बांदलेलें एक घर जावं दी. तुज्या मोगाचेर आनी सांगातपणाचेर आदारीत जावन तें घर उबें जाता आसतना त्या घरांत त्या भावार्थी जिविताच्या चालींत म्हाका भद्रती आसा म्हणलें वळखून घेवंक म्हाका कृपा दी. सदांच मागण्यान कष्टा संकश्टांनी तुजेर पाती येवन प्रामाणीकपणाचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोवन हेरांचो मोग करून कुटुंबाच्या सांद्यांक समजून घेवन जियोंक आनी एकामेकांत कुमके हात विस्तरावन मोग दयाळाय काकुळत दाखोवंक म्हाका कृपा दी. मोगाचें उलोवणें हर एक रितीन सोंसणीकायेच्या जिविताचो मनोभाव म्हज्या जिवितांत रुथा जावं दी सोमया. अशें म्हजें भावार्थी जिवीत सदांच संवसारांत पेल्याक प्रेरणादायक आनी मेलफांत जिवीत जावं दी. म्हज्या संवसारी जिवितांत भावार्थ बळवंत जावं दी जेजो. आज तुजो सांगात आपणायता आसतना तुवें तुज्या शिसांत दाखयलेली काकुळट हांव मागतां. म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी तुजो आदार तुजी काकुळट तुजी कृपा म्हाका अनुभव करूंक अवकाश दी. म्हज्या जिवितांत तुजो मोग पाठय सोमया. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गव्या गीत तुजी कृपा तुजी काकुळट तुजी दया माया सोमया. दैवी गायना बुकांत गीत संको F4 पेज 153. तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमया. तुझी कृपावरती सोमया.
तुझी काकूत वरती सोमिया तुझी दया माया दनिया तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया तुझी काकुळवरती सोमिया तुझी दया माया दनिया तुका नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले तुझ्या काकुती दशे काळिस्ताचे उमळे सुख आपली वळखून गळगळ्यान रडो जिवी तुका समर्पिले सुख आपली वळखून गळगळ्या रडो जीवित तुका समर्पिले तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया तुझी काकुळवरती सोमिया तुझी दया माया दनिया तुका विक्रीत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करतात नासो जेवणाक ताका बसयले काकुती दाखो दया ती दाखो पाक्याक म्हाका भर तुझे कृपे काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पातक्याक म्हाका भर तुझे कृपे तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया तुझी काकुळवरती सोमिया तुझी दया माया दनिया आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आतां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतींत देवाक आजर गांदितात पीटर डिसोजा आंजेलोर टावन ग्रेशन डिसोजा मेलबर्न टावन तशेंच केविन डिसोजा ताच्या जल्मा दिसा वेळार देवाची विस्नार आशिर्वादां बोड सकत कृपा बरी भलायकी लाभच्याक देवाचो आदार मागता शिला डिसोजा तशेंच जल्मा दिसा बाबतींत देवाकर गांदिता रिया पल डिसोजा खासदाराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाकर गांदितात अल्फोन्सो लोबो आनी आयरीन लोबो 34th wedding anniversary 13th wedding anniversary Priscilla D'Souza and Josie Canut D'Souza तशेंच जिवितांतले हेर सवार आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी देवाकाजर देवाकर गांदिता ऑस्विटा डिसोजा पेरमान्यूर टावन विल्सन डिसोजा कणाजार टावन देवाकर गांदिता प्रिमा ज्योती बेन्नीस जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाकर गांदिता आयवन पिंटो देवाकर गांदिता मिशेल आरान्ना फॉर सेफ डिलिव्हरी बाय हेलेन रॉड्रिगस मेरा रोड जिवितांतल्या सर्व गरजां पासो देवाचो आदार मागता वैयक्तीक इराद्या पासो जोविटा नाझरेत कासर गोड टावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत हेरोन पीटर पिंटो
जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशव मागता. 6th डेथ एनिवर्सरी Rita D'Souza by Walter D'Souza. Soul of Gladson Dicunna by Felix and Flavia Lobo. Soul of Cyprian Lobo on his birth remembrance by Lavita Janet Pinto. Memorial Mass by Montina Savio de Samolondo. Soul of Jeevan Pereira by Priscilla and Peter. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. 11th death anniversary for the soul of Lena D'Souza by Magdalene De Silva. 7th day for the soul of Ligori Meneges Belmont. Soul of Peter and Celestine Mendonça Belmont by Victor Mendonça and family. Soul of Cyril D'Souza Thane by Gladys D'Souza. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. All souls in purgatory by Meena Vinita Lobo Dubai. Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Maurice and Secundine D'Souza Permanur by Jacinta D'Souza. Soul of baby Jacob Wamanjur by Nancy Lawrence Montero. Soul of Anthony Brito Ambernath from the by Ashwini Lobo Barin. 29th death anniversary for the soul of Joseph Barreto by Agnes Glavin D'Souza. Soul of Gladson Dicunna by Godfrey and Lanny Albuquerque. हे आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशव मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी आयच्या दिसा बळवंत जावच्याक सोमयाचो आदार मागोंक दिबी मोडया आनी सक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. म्हज्या घोवाची पयली सर्जरीची साक्ष हांवें नोव्हेंबरान दिल्ली, पूण तें ऑपरेशन पँक्रियासाचें जाल्लें लिपिडा म्हणून म्हाका गुंतून येतलें. मागीर ताच्या पोटांतले पायप आनी बॅगां 4 म्हयन्या पर्यंत काडल्या पर्यंत डॉक्टरान म्हाका सांगलें, अम्मा ಹೊಟ್ಟೆ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಸಾಲ್ವ್ ಆಯಿತು, ಈಗ ನೀವು ಆಂಕಾಲಜಿಗೆ ಹೋಗಬೇಕು म्हणून. ಯಾಕೆ ಸರ್ म्हणटाना ಅಲ್ಲಿ ಡಾಕ್ಟ್ರು ನಿಮಗೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಹೋಗಿ ನೀವು म्हणून म्हाका दड लागलो. ते वचून ऑन्कॉलॉजी डॉक्टर लागीं वतना तो म्हणूंक लागलो तुज्या घोवाक कोलिपिडा म्हणून तुका गुत्त सागी म्हणून. ताका हांवें सांगलें ना, ताका पँक्रियसांत ल्हान गुळो आसा, सर्जरी करीचे म्हूण सांगलें. ताका म्हणलो ना, तुज्या घोवाक पँक्रियसांत कॅन्सर 3rd स्टेज म्हणूंक लागलो. मागीर म्हणलो 18 किमो जायचे, तांतूं मरोंकी पुरो गॅरंटी सांगूं जायना म्हणून. हांव म्हज्या घोवाक काडून घरा आयली आनी ताचे उपरांत फादर अनिलाक हांवें फोन केले. मागीर म्हजे फ्रेंड सुप्रीम आसा ताकाय फोन केले आनी राती रडोवन हांवें इतलेंत बापा कडेन मागलें, बापा म्हज्या घोवाक तुवें व्हरचें जाल्यार ताच्या 2 वरां पयलें म्हाका व्हर, म्हाका तो नासतना जिवंक जायना म्हणून. मागीर दुसरे दिसा किमोक हांव व्हरून गेली. व्हरून वचून ताचे 18 किमो जाले, बरें जालें, कांय प्रॉब्लेम जावना. मागीर ताचे उपरांत पेट स्कॅन आनी ब्लडांत कॅन्सर टेस्ट जाले, ते नॉर्मल गूण जाला म्हणून रिपोर्ट आयलो. त्या देखून हांव देवाक आर्गां दिता काळजांत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना, तो नासाच्या फंडांतलो आमकां राखता म्हणटा देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजूक हांव काळजांत आर्गां दिता आनी संपूर्ण तरान ताणें बरें केल्ल्याक, गूण केल्ल्याक, म्हाका संपूर्ण तरान आदार दिल्ल्याक, ऑपरेशनांत हांव रिपोर्ट येयस म्हणून ताणें संपूर्ण म्हज्या संगता रावन आशिर्वादीत केला. पवित्र आत्म्यारी संपूर्ण तरान ताणें ताचो आदार साजूकलो, ताका काळजांत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. तुका सोम्या जेजू, हांव उडपी सावन कोळलगिरी सावन आयल्या. म्हाका डिसेंबर 12 अटॅक आयले नायट 1:30 आनी अटॅक आयले. हांव मागीर हॉस्पिटलाक वेताना म्हाका स्टंट घालूंक जायना म्हूण डॉक्टरान सांगलें.
मागीर बायपास सर्जरी जायची म्हळ्यार हांव कोडयाळ धाडलें. बायपास सर्जरी बऱ्यान जाली म्हजी. बायपास सर्जरी जावन हांव घरा वेतेस 1-2-3 दीस हांव बरी आसली. मागीर सगळ्या म्हज्या लागसांत उदक भरोवन हांव आनी परतेकीन एडमीट जालीं. एडमीट जाता आसतना डॉक्टरान सांगलें तें सिरियस आसा, वांशा बरी ना, तुका कोणाक आपोवंक आसल्यार आपय म्हणून म्हज्या पुता लागीं म्हळ्यार खंय. हांवें देवा कडेन इतलेंच मागलें, देवा म्हाका म्हज्या चेरक्याक एकलोच चेरको असो कोणी ना, तूं आदार जावन म्हाका वांसे जेजू म्हूण मोती भितर सांगलें. पूण म्हाका उलोवंक जायनासलें. म्हाका ऑक्सिजनार दवरलें आनी हांव 7 दीस ऑक्सिजनार आसलीं. ब्रदर प्रकाश म्हजो काजन ताच्या लागीं मागोवंक सांगलें आनी सगळ्या पाजऱ्या लागीं ब्रदरा लागीं सगळ्यां लागीं मागोवंक सांगलें. हांव पयलीं हांगा मुलकी येताली, मागीर म्हाका येवंक जावना बायपास सर्जरी जाते. सदां हांव आराधन आयकतालीं. सकाळींच्या आराधनांनी मीस आयकतालीं. एक दीस म्हज्या भाडोत्री वसत नासले पोर शेनवारा दिसा हांवें सक्रामेंता कडेन मागलें. सक्रामेंतांतल्या जेजू ह्या भाडोत्रीक काड, हें बरें न्ही, हाची संवय बरी ना, हाची साल बरी ना, ह्या भाडोत्रीक काड. अगर हांव ह्या भाडोत्री आयतारा भितर गेलें जाल्यार नेक्स्ट सॅटर्डे येवन मुलकी येवन हांव साक्ष दितां म्हणून सांगलें. आनी म्हाका येवंक जायना बसार आनी पुरा, कित्याक बायपास सर्जरी जावन म्हाका 3 म्हयने हांव अनकॉन्शियस रावली, भायर आयलें मातर. पूण म्हाका देवान इतलें बळ दिलें की आज हांव बसार येयली. म्हजो चेरको म्हणलो वचनाका मम्मी, हांव येतें या. हांवें म्हणलें ना, म्हाका आजूच साक्ष दिवंक आसा. पोर हांवें सॅटर्डे आराधन सक्रामेंताच्या आराधना वेळार मागलें, आज सॅटर्डे साक्ष दिता म्हणून. आनी ती भाडोत्री इमिडिएटली संडेत निकळून गेली. हें म्हाका इतलें खुशी जालें की देवाक हांव इतलें अर्गां दितां की. आनी हांवें सांगलें केदळच देवा जावन कितेंच मेळना म्हूण चिंतू ना, देव दिता पूण इल्लो वेळ दिता. आनी येदे व्हडले अजाप म्हाका केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांगासर उबें आसा जाल्यार सगळ्यांच्या मागण्यांनी सगळ्यांनी म्हाका कुमक केला. तांच्या पासत मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord. Hallelujah. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका दनिया, सर्गा पृथ्वीचार असणारा. काकू तुझी दाक, जीवी तुझे लाभ, देवा आमच्या काकूळदारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावन आणि बहिणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगता जमल्या. विशेष करून आयच्या वांजेला मुखांतर आमची भावार्थी जिणे आमचे संवसारी जिविता पळयन सदांच बळवंत करच्याक हर एक रितीन आमकां लाभची आध्यात्मीक वाडावळीच्यो संगती जोडून आमी जिणी बळवंत करच्याक सोमी आज आमकां आपयता. रेवेर बांदलेल्या हेड्डा परी आमी आमची जिणी बांदून हाडिना जावच्या कडपार बांदलेल्या त्या घरा परी बळवंत मजबूत करूंक आनी सदांच हर एक रितीच्या संवसारी वादळांक सांपडनासतना वा सांपडल्या वेळार तें धैर्यादीक थांडेला बरी फूड करून आमची जिणी जियोवच्याक भावार्थाची बुन्याद दृढ करूंक सोमी आज आपयता. त्या खातीर हर एक आमची जिविता चाल, जिविताचो मनोभाव, जिवितांतल्यो करण्यो आनी चिंतना सदांच सोमयान दाखयलेल्या वाटेन चमकल्ल्यो जाय. त्या खातीर जेजून आपल्या संवसारी जिविताची चाल आमकां दिल्या. आमी सदांच बापाक खालती मान घालन बापाच्या नांवाक महिमा हाडन जियोवच्याक ताणें आमकां आपयला. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सदांच आमची जिणी अडचणेक सांपडटा तरी, कश्टांक संकश्टांक वळख जाता तरी, पिडे शिडेक बली जाता तरी सदांच आमचो भावार्थ देवाचेर दवरया. देव सदांच आमकां ताचो आदार दिता. आमी जशें आमच्या जिवितांत हर एक पंथ आव्हाना मदें आमचो भावार्थ आमच्या देवाचेर तीर सांबाळटा, त्या दाळा ताचो सांगात
खंडीत जावन लाभता म्हणलें तो आमकां आज स्पश्ट करता. सबार पावटी आमच्या बावडताच्या दंडळणेद्वारे वा सुमयाच्या हाजीरपणांतावन पयस सरल्या संगतीद्वारे ताका आमी दुखयला. पातकां आमी आदारल्यान उणेपणान आमची जिणी मेतेर जाल्या. तसल्यो संगती उडास हाडया. सोमयाक समर्पया आनी सोमयात हांवन बोगसाणें मागून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सोम्या काकूट सोम्या काकूट. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर्व घडीत आनी तुंच तांच्या बऱ्याक वावरताय, तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. जेहोयाकीनान राय केलो तेन्ना ताका 18 वर्सां प्राय आनी ताणें 3 म्हयने जेरुजलेमांत राजवटकी चलयली. ताच्या आवयचें नांव नेहोश्टा, ती जेरुजलेमाच्या एल नातानाची धूव. जेहोयाकीनान आपल्या पुर्वजां परी सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. त्या काळार बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझराच्या सैन्यान जेरुजलेमाचेर दाड घाली आनी शहराक वेडो घालो. आपले सैनीक शहराक वेडो घालून आसतना बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझराक खुद्द शहरान पावलो. जुदाचो राय जेहोयाकीन आपले आवय, आपल्या सेवकां, अधिकारी आनी कारभाऱ्यां सोबें बाबिलोनाच्या रायाशी गेलो. बाबिलोनाच्या रायान ताका आपले राजवटकेच्या 8व्या वर्सा बंदिवान केलो. ताणें सर्वेस्पराच्या मंदिरांतली आनी रावळेरांतली सगळीं दिरवीं काडून व्हेली आनी इस्रायेलाच्या राया सलमावन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत करून गेल्लीं सगळीं भांगाराच्या आयदनांची पूड केली. जेरुजलेमांतल्या सगळ्या फुडाऱ्यांक आनी सैनिकांक ते सगळे 10,000 आशिल्ले आनी सगळ्या शिल्प्यांक आनी लोहारांक बंदी घालून व्हेले. देशाच्या निवास्यां मदले दुबळे शिवाय हेर कोणूच उरलो ना. ताणें जेहोयाकीनाक बाबिलोनाक व्हेलो आनी तशेंच रायाचे आवयक आनी ताच्या पत्नीक, ताच्या कारभाऱ्यांक आनी देशाच्या प्रधान मनशांक व्हरून गेलो. बाबिलोनाच्या रायान सैन्याच्या सगळ्या 7,000 मनशांक, 1,000 शिल्प्यांक आनी लोहारांक बंदी घालून व्हेले. हे सगळे सैनीक सेवेक योग्य आशिल्ले. बाबिलोनाच्या रायान जेहोयाकीनाच्या बापा मट्टानियाक ताच्या जाग्यार राय केलो आनी ताका जेदेकिया म्हणलें नांव दिलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. तुज्या नांवाचे महिमे पासोत सर्वेस्परा आमकां निवार. तुज्या नांवाचे महिमे पासोत सर्वेस्परा आमकां निवार. देवा, हेर जातींचो लोक तुज्या देसांत भितर सरला. तुजें पवित्र मंदीर ताणें बश्ट केलां. जेरुजलेम शहराची देसवाट करून सोडल्या. तुज्या सेवकांची मोडी ताणें अंतराळाच्या सुकण्यांनी कानकर दिल्यांत. तुज्या भक्तांचें मांस धरणीच्या सांजांक ग्रासूंक सोडलां. श्लोक.
तुझ्या नावाचे महिमे पासो सर्वेस्परा आमकां निवार. अख्ख्या जेरुझलेमान ताचें रगत उदका बरी ताणें वाळयलां. मेल्ल्यांक मातयेक पायतलो कोणूच ना. भोंवतीच्या राष्ट्रांक आमी केणपाचो विशय जाल्याव. वय शेजारचीं जनांगां आमकां हसतात, आमकां केणटात. अशें केदोळ पर्यांत सर्वेस्परा आमचेर तूं रागार रावताय. केदोळ पर्यांत उज्या बरी तुजो क्रोध जळोन आसतलो. श्लोक. तुज्या नावाचे महिमे पासो सर्वेस्परा आमकां निवार. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार तापी नाका. वेगीं वेगीं तुजी कनवळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळे बुजवोन विने आसाव. श्लोक. तुज्या नावाचे महिमे पासो सर्वेस्परा आमकां निवार. पाव आमकां देवा आमच्या सडवणदारा. तुज्या नावाचे वडविके पासोत दी आमकां आदार. तुज्या नावाक सरी जावन आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां निवार. श्लोक. तुज्या नावाचे महिमे पासोत सर्वेस्परा आमकां निवार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सामात्या परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, म्हाका सोमिया सोमिया म्हूण मुलो मारता तो हेर एकलो सर्गीच्या राज्यांत रिकसो ना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिकतलो. साबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले, सोमिया सोमिया तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय. तुजे नांवी आमी देवसराक दोंडल्यांत न्हय. तुजे नांवी आमी असर्यां केल्यांत न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. खोट्यापणाक लबदोन म्हजें तावन पयस सरा. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता तो आपल्या घर कडपार बांदल्या एका बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवूर सडलें, जड वरें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें कोसलोंक पडोवन ना. कित्याक ताची बुन्याद कडपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदल्या एका हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवूर सडलें, जर वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोवन पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. जेजून ही उतरां उलोवन जातना लोक ताची शिकोवन आयकून विस्मीत जालो. कित्याक तो अधिकार असल्या मनशा बरी शिकयतलो, तांच्या शास्त्रा बरी शिकयनातलो. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटो, हाडून आयल्या कानिको. हे बापा मोगान त्यो भक्ती पोनान आमी येता. वायन भुंडो भेटून दिता, सर्व सामके समर्पिता. आशीर्वादीत कर म्हूण मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घे.
सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचे वाकणण्याचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमचे अंतस्करणां शुद्ध कर आनी शी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सरगार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. दळबारासो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभव. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी चांचणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तरलेल्या तुज्या पवी सभेचो उड्डास कर. आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाची मये संगती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राजम कायम, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आस आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबरशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. विचारच वडकी पदव्यानी महिमा तुझी सुस्तांच्या सुस्तां. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमया तुजे म्हजे भितर येवनशे म्हाका फोवना, तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D34 D34. काळीस मुझे राखो नसा, सोम्या तुझ्या येण्या कत्रेगान हांव लालेव नसा, दुनिया तुका सेवच्या अंकाराच्या जिवितांतल्या प्रकाश तुजो फांक सर्गीच्या त्या जेवणाक तुझ्या सोम्या म्हाका बस. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या मोली कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासनाचे सुख जोडूंक आमकां खात्रेन मेळाशें कर. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्यानो दैवीक उलोरेतीर मंदिरातर्फे तुमकां मोगाचो प्रणाम. विशेष करून आयच्या दिसा संजेर 5 वरार कोंकणी सुटकेची रेतीर आराम जाता. हर एक रितीन रेतीरेंत वांटेली जावच्या सर्व भक्तिकांक तांच्या जिवितान बरेपण लाभचें पासून तुमच्या मागण्याचो आदार दवरूंक विनंती करता. तशेंच जर तर तुमकां पावट जाता ह्या रेतीरेन वांटेली जावन तुमच्या जिवितान बरेपण जोडूंक उलो दिता. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हल्लेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया गाऊया
गाऊया गाऊया स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकते हल्लेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.